माय यूट्यूब फॅमिली, केशांय तुम सगळीं? सजवता तुम सगळीं बरी आहाय म्हूण आनी आमी आहाय बरी. आयज आमी ब्रेकफास्टाक दोसा कोताय. पूण ते दोसा हांव न्हू उड दाळ गायना, ते हांव दोसा दुसरे भाशेन कोता सारकें इजी. ते हांव तुमकां दाखयतां. हेचोय हांवें 1.5 ग्लास सुरय तांदूळ घेयल्ले, ते रात फुगोवंक घायल्ले, ते आतां फुगोवले, ते मिक्सरान मारपाचे. हेचोय 2 जिते मिरसांग घेयल्याय, थोडीशी करीपत्ता घेयल्या, एक पियाव घेयला, 5 कुल्यार सोय घेयल्या नाल्लाची, हाफ टेबल स्पून हांवें मीठ घेयला, हाफ टेबल स्पून हांवें जीर घेयला आनी थोडेशें उदक घेयला. तें वाडटा आसतना, तांदूळ वाडटा आसतना घालपाचें. आतां हांव तुमकां दाखयतां. आतां मिरसांग कातता आतां. ह्यो मिरसांग न्हू घेवन ती बारीक कातरूं जाय, सारकी बारीक, मोटी ती करूं जायना, ती बारीक करूं जाय. तशें बारीक कातरूं जाय मिरसांग. पत्ता घेयलो न्हू, तीच आतां पान मेकळी केले आनी आतां ती बारीक कातरपाची करीपत्ता, सारकी बारीक करपाची करीपत्ताय बी. सगळें कातता आतां बारीक करून. आनी मिरसांग बारीक कातोली. आतां पियाव कातता. पियाव बारीक कातना, पियाव बिस्तर हाफ कातता. तुमकां दाखयता तो पियाव कितें करपा तो. मोठो कातला. पियावय कातून जालो. आतां तुगे सगळे कातून जाले आनी आतां हे तांदूळ आहाय न्हू, ते आतां वांटूंक घाता. सोय दाखयलो न्हू तुमकां ती घाता 5 कुलेरां. आनी हो पियाव राखडी कातलो तोय घाता पियाव. आनी हाफ टेबल स्पून मीठ. मागीर चोयन घाल्याय हा कितू जाय कितें. आनी उदक घाता. उदक सद्या हांव थोडें घाता, मागीर जाय जाल्यार आनी घातलें वांटून. हें आतां हेजो पेस्ट कोता आनी मागीर दाखयता मागीर उरलो प्रोसेस मुखार कितें करपाचें. वांटून जालें तें तांदूळ. आतां वचय अशें काडटा. तुमकां कितू दाट पातळ जाय तें चोयाय हा. आनी आतां तें हाफ टेबल स्पून जीर घेयलो तें घाता. आनी थंय मिरसांग कातलो बारीक त्यो घाता. आनी करीपत्ता ती घालून बरी करून मिक्स कोता. आनी तेजे आतां दोसा काडपाचे. खावपा बरें लागताय ते. तुमी ट्राय कर रेसिपी. जीर ना जाल्यार बडीशाप देवन घालपा जाता. चोय आतां तुगे काय बंद करून जालें तें चड दाट ना चड पातळ ना दिसतू जाला. आनी टेस्ट बी कोन्न चोय हां. आनी मीठ जाय ओयणी बी आहा जाल्यार चोय सारकें जालां. आतां तें करपा वयता, दोसा काडपा वयता. कायल गरम जाली. आतां तें कितेंशें तेल लायता ब्रशान. मीठ घालता. पातळ करपा जाय तें.
सायडीच्यान अशें तेल मारपाक जाय. आतां टर्न करता. आतां मगली दोसा काटा काय बरकन जालें चोय. आतां दुसरी करता. आतां हिचोय चटणी करता. चटणी करपाक हांवें हाफ नाल्लाची सोय घेयल्या, थोडीशी आमसाण घेयल्या, ती धुयल्या आनी चोय पियाव मातशें भाजिलां कायली घालून तुमी जाय जाल्यार उज्या घालून भाजूंक जाता. 2 जिते मिरसांग घेयल्याय, 6 लसणी बोळी घेयलें, हाफ टेबल स्पून जीर घेयलां, 1 टेबल स्पून हांवें कोथमीर घेयल्या सुकेली, हाफ टेबल स्पून हांवें मीठ घेयलां आनी 1 टेबल स्पून हांवें साकर घेयल्या. आतां हांव मिक्सराक घालता आनी तेचो पेस्ट करता. आनी वाडटा आसतना थोडेशें उदक घालता. तितून थोडेशें उदक घालता हांव. तेजो बरो बारीक पेस्ट हाडून घालता. जाली रेडी. हांवें वायट चटणी केल्या. तो हळदी घालना. हळदी घाल जाल्यार मागीर येलो कलर येता. ताका लागून हांवें वायट चटणी केल्या हळदी घायना आसतना. आनी तडका घालता. आतां हाचें तेल घालता पयलीं गरम करपाक. तितून मागीर हांव सांसवां आनी करीपत्ता घालतलें आनी ती मातशें भाजून मागीर तितून घालतलें चटणी. सो आतां तितून सांसवां घालता. बरी भाजयता. आनी करीपत्ताय घालता. रेडी. तो आतां चटणी घालता आनी मिक्स करता. आनी आतां येबदां तुमकां टेस्ट करून सांगतलो केशें जालें तें चटणी आनी तें तांदळा दोसा खाणाय न्हू तें. तुमी ही रेसिपी ट्राय करूया. हाय गायज, केशें आहाय तुमी सगळीं? समजता तुमी सगळीं बरें आसता म्हूण. तो हांवूय बरो आहा आनी चोय मामान बरी वायट चटणी केल्या आनी तेज बरें चोय तांदळा डोसा केले. आनी आतां हांव ते तुमकां टेस्ट करून सांगता केशें जालें तें. आनी एक सांगता तुमी घरा कडेन ट्राय कराय आनी व्हिडिओ स्कीप कोनाकाय, नाल्यार तुमकां येदो पार्ट मिस जातलो आनी मागीर सारकें जावपा न्हय. आतां हांव टेस्ट करून सांगता केशें जालें तें. आनी गायज हांवें सोजा व्लॉगूय घायलो आहा तोय चोय आनी वेल्सला मिनी व्लॉग्स घालपाक कॉमेंट्स केले. तेणें काली एक घायला अपलोड केला आनी तुमी ताका सांगा हिंदीन जाय वा इंग्लिशीन जाय वा या कोंकणीन जाय तो. ते मागीर तेश कोन्न घातोलें. ओके. आतां हांवें फिनीश कोता आनी तुमी लायक करपा विसरो नाका. आतां हांवें फिनीश कोता मागीर मेळटा. थँक्स फॉर वॉचिंग गायज. आनी व्हिडिओ लायक जालें जाल्यार लायक करपा विसरो नाकाय आनी फ्रेंड्सां बारा शेअर कराय.